आमी ह्या नोवेन आनी कुर्साच्या नोवेन आनी वाटो घेता हूँ वो भावार्थ आईचो कालचो न्हय पूण 405 वर्ष आदी ह्या जाग्यार कुर्साची मिलाग घडलेली 405 म्हणल्यार कितल्योच पिणगा ऑलमोस्ट 4 जनरेशन्स आमची वडिलां आमचे पुर्वज हांगा आयल्यात आनी आमी आयज हांगा आसा जाल्यार इतल्या लोकांचो बावट ह्या जाग्याचेर इतलीं लोक येतात वेतात आनी जायतीं जाणां म्हणटात फादर आमी मागलेलें आमकां मेवलां जायत्यो गोवायक्यो आमकां आयकूंक मेवतात आनी तुमी ह्या जाग्यार आयल्यात मोगाच्या बाबा भयणू तुमच्याय काळजान हो एक बावार्थ आसा जें हांव कितें मागूंक आयलां जें इंतेसांव हांव घेवन आयलां ह्या कुर्साचे मोजोतीन म्हाका मेवतलें आनी वय आमी तुमचे खातीर मागता आनी असलेंच आवंडे आमी बाळगिता की तुमी इतलीं पयस थावन लागीं थावन आयल्यांत देवान तुमचेरूय काकलुतीची नदर घालची आनी तुमची मागणी तुमकां मेवची हें म्हणटा आसतना आयज आमी मागता मेर आजोसी शिरीदांव कोर्ली दिवार दिवाडे ह्या फिरगोजकारां खातीर आमी मागता सगळ्यां खातीर जे ह्या फिरगोजांनी आसात तांचे खातीर तशेंच काणकोणा आनी पोंडा वराड्या डिनरी पासत आमी मागता खेरीतपणी आयच्या दिसाक आमी मागता मोगाच्या बाबा भयणू सगळ्या पिडेस्तां खातीर जाणट्यां खातीर जीं घरांत आसात भायर भोंवनांत तांचे खातीर आमी मागता आयच्या मिसेसाची इंतेसावां मीस भेटयलां दिनवासनीच्या मोनान लग्नाचो वार्शीक दीस झेवियर आनी संताना गोम्स बरी भलायकी खातीर मीस दिलां आंतोनियो डिसुजा आनी कुटूंब बरे भलायकी खातीर मीस दिलां उर्बानो ताचे आनी ताच्या कुटुंबा खातीर बरी भलायकी मागुया तशेंच देवाक दिनवासूंक हें मीस दिलां लॉरिंदा गोमीस तशेंच वाडदीस मनयता आमची भयण पॅटसी फर्नांडीस दिनवासनीच्या मनान मीस भेटयता तिचे खातीर आमी मागुया तशेंच आयज वाडदीस रिचर्ड लोबो आनीक ताचे खातीर मागुया तशेंच धावेच्या परिक्षेन बरें येस आवंडेवंक मागता रुबन लोबो ओत्म्या खातीर मागुया एन गुच्छा सोंपलेल्या खातीर मागता मीस भेटयला डॉमनीक दोरादो तशेंच बोरे सिर्विसे खातीर मागूंक लायता मारडोन डिसुजा बोरें भाड्याचें घर मेडूंक मागूंक लायता मुंबयच्या शारान एल डिसुजा तशेंच बोरी भलायकी आनी आपल्या गावो जाला ताचेर पिकोवणी मेडूंक मागूंक लायता शेल्डन फर्नांडीस तशेंच आपलो वाडदीस समोरुमता वायलोशा दिनीस तशेंच बोरी भलायकी खातीर मीस भेटयला रूट डिसुजा आनी ताची भुरगीं फे आनी इतन मोगाच्या बाबा भयणू आयच्या नोवेनाचो विशय पवीत कुरीस सेवे चाकरीची खुणां कशे भाशेन पवीत कुरीस सेवा चाकरी दिवंक आपयता शिकयता हें आमी पळयतले आयचे मिसाची बॅट समोरुपूंक आमचे मदें दोन याज्ञीक आसात फादर हिरकुल्यान जो कोर्ली फिरगोजेन आदार दिता तसोच मोडगूंचो होली स्पिरीट चर्च पातकूर आसा फादर मॉविन फर्नांडीस थोडो वेळ आमी ओगीच रावून मिसाची भेटेक आमी तयार जावया सुरवातेक आमी गायन घेवया I-11 पेज नंबर 120 I-11 काकृत सारा देवा काकृत सारा देवा काकृत करून दाखय भोगोन वाल्या देवा गुन्या पसून उडय पाटकाचे कोटून म्हाका नी तो निर्मोल करून दोन
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोख आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू। मोगाच्या भाव भयणांनो पवित्र कुर्साचे परबेच्या सव्या दिसाचे तयारेक आमी आसा। आयच्या नवेनाचो विषय पवित्र खुरीस सेवे चाकरीची खुणा। दर एका क्रिस्ती पाटलावदाराक आपल्या पावण्या वरवीं क्रिस्ता भाशेन चाकोर जावं सेवेचे जिवीत आपणावंक जबाबदारी आसा। खुरीस तोर सेवे चाकरेची खुणा वर्तता। क्रिस्त सेवे चाकरेचो नमुनो म्हूण आमी पोरगोट्टांव। शिवासोनार बसोन आसतना दोनीर बसलोलो आनी आपल्या शिसांचे पांय धुवन सेवे चाकरेची उत्तम शिकवण आमकां समेस्तांक शिकयली। आयज ते सेवे चाकरेचो उगडास ह्या खुर्साक पोलियोन आमी करतां। तर ह्या नव्यानांत वांटो घेतना आमी सेवे चाकरेची मनशां जावं ह्या मिसा बलिदानान आमकां कृपा मागुया। मोगाळ बाबा भयणीनो देवान आमकां सगळ्यांक आपयल्यात आपल्याचो मोग करूंक आपल्याची सेवा करूंक आनी ताचे सोरशीं आमी रावंक। आयज जेजू कुर्सार मरून होच कुरीस सेवे चाकरीची खुणा करून आमकां दिता। आमी आमच्या जिवितांत कसली आमी खुणा ह्या संवसारांत दवरूंक सोदतां काय सेवे चाकरेचें मोन घेवन जियोंक आमकां कृपा मागता आसतना जायते पावटी ही सेवा चाकरी दुसऱ्या सुवें दाखोवंक आमी फाटीं रावल्या आमी चुकल्या देखून पातकांचें बोगसणें हे वेळार आमी मागुया। आनी काळजांत हांव दुख दवरून सगळें बरोबर म्हणुया। हांव पातगे सर्व पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती आनी सर्व पदवीदार देव आमची काकुलत करूं आमची पातकां बोगसूं आमकां सासण्याच्या जिवितांत पावूं आमेन। हे वेळार गिरीत भाशेन आमची खासगी ते सवां जेजू मुखार आमी दवरुया। देवा आमच्या तारुखा आमची काळजां बदल आनी आमची मनां सर्गीचे शिकवणेन उजवाडाय। हे पोरी प्राचीत काळाचे त्याग जिवीत आमकां सुफळ जाय अशें कर हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन। लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेलें वाचप। मोजेसा कोडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हटलें इज्रायलाच्या सगल्या भुरग्यांक एकठांय करून
उलय आनी ताका अशें सांग, पवीत जायात कारण हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र। चोरू नाकात, एकामेकाक लोटी मारून फोटी मारूं नाका आनी फोटोवं नाका। म्हजें नांव घेवन लोटीक सोपोत दिवं नाका आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव बोश्टावं नाकात। हांव सर्वेस्पोर तुज्या पेल्याक कसलेंच वायट करूं नाका, ओ जबरदस्तीन ताचें कान घेवं नाकात। वावराड्यांची मुजुरी दुसरो सकाळ पर्यंत दवरूं नाका, बेऱ्यांचें शिराप घालूं नाका आनी कुड्ड्यांचेर वाटेर आडकोल घालूं नाका। पूण तुज्या देवाची बें दवर, हांव तो सर्वेस्पोर। ओनीत करूं फावो नासलोले निर्णय दिवंक नाका, दुलबोलांच्या तोंडाक पोलोवन उलोवंक नाका, ओ ग्रेस्तांक फसलावंक सोदूं नाका। पूण नीती परमोणें पेल्याची नीत कोर, तुज्या लोकांचेर बोगलांटां घालूं नाका आनी कारणा विरीत पेल्याचें रगत मागूं नाका। हांव तो सर्वेस्पोर। तुज्या भावाचो कालजान दुबेस दवरूं नाका, पूण तुज्या पेल्याची चूक दाखोवंक ताका शिडकाय आनी अशें हें पातोक तुज्या माथ्यार आजचेंच ना। सूत घेवं नाका आनी तुज्या लोकांचे भुरग्यांचो कालजान राग घेवं रावूं नाका। तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कोर, हांव तो सर्वेस्पोर। देवाचें उतोरें, देवाचे बोडुपकार। ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सायबा तुजी उतरां आत्म आनी जिवीत। परत म्हणया, सायबा तुजी उतरां आत्म आनी जिवीत। सर्वेस्पराची सुमोट सोर भोरी जिवाची गोठाय, सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे नेणट्यांची जाणवाय। जबाब सायबा तुजी उतरां आत्म आनी जिवीत। सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालजाचो संतोश, सर्वेस्पोराचो हुकूम उस्फोट उजोल दोळ्यांचो उजवाड। जबाब सायबा तुजी उतरां आत्म आनी जिवीत। सर्वेस्पोराची भोक्ती बो पोवीत सदांच तोखपाची, सर्वेस्पोराचे निर्णय सताचे सगलेच नितीचे। जबाब सायबा तुजी उतरां आत्म आनी जिवीत। म्हज्या तोंडांतलीं उतरां म्हज्या काळजाचीं चिंतना तुका मानव सर्वेस्परा, म्हजें कळपा म्हज्या तारुका। जबाब सायबा तुजी उतरां आत्म आनी जिवीत। उद्गाराक उबी रावया, पळयात शुभ वेळ तो होच, तारणांचो दीस तो होच। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू। मातेवा परमणे जेजो ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिशाक म्हणलें, जेन्ना मनशाचो पोत सगळे आपल्या दूतांक घेवन वैभवान येतलो, तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या शिवसनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं। आनी जसो गोवळे शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता, तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो। शेळ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्यांक घालतलो। तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसतल्याक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यान येयात, संवसार रचतल्या तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात, कित्याक हांव भूक केल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव तान्नेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव वाटसूर कसो आयिल्लो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगडो आसलो तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी कबर मात घेतली, बोणकोणीत आसलो
आनी तुम्ही माका बेट दिली। त्या वेळार बरी मनशां असो ताका जोपाप करतली, सायबा केदना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळयूंक जेवंक दिल्ले, तान्नेल्लो पळयूंक तुका पिवंक दिलें, केदना म्हूण तुका रस्त्यार पळयवन आंगार बिराड दिलें, विंगडो पळयवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वो बणकोणीत आसतना केदना तुका भेट दिवंक गेलें हांव। आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणी मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें। मागीर आपल्या दाव्याक आसतल्याक तो म्हणटलो, शिराप पडलेल्यानो सैतानाक आनी ताचे दूतांक तयार केल्ले सासनाच्या उज्यांत म्हजे सोरशिल्ले कोड सोरून वचात, कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडले ना, हांव तान्नेल्लो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिले ना, वाटसूर कसो आयल्लो पूण तुमी म्हाका बिराड दिले ना, विंगडो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिले ना, पिडेंत आनी बणकोणीत पडलेलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना। त्या वेळार ही ताका जबाब करतली, सायबा केदना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो तान्नेल्लो वाटसूर वो विंगडो जाल्लो पिडेंत वो बणकोणीत पडलेलो पळयवन तुजी चाकरी करूंक ना। तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां हे ल्हानांतल्या ल्हानांक मदले एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बीन करूंक ना, आनी ही सासनाची कास्त बगूंक आनी बरी मनशां सासनाचें जिवीत बगूंक वेतुली। जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्त महाने क्रिस्त। प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या गोंयांत जायते खुरीस आसात, हांडी खुरीस, कुरतोरी, बांबोली खुरीस, तशें सांता मोनिका ओल्ड गोवा जेजू रडलेलो तो खुरीस, तशेंच आमच्या गांवांत आनी आमच्या वाड्यांत जायते खुरीस आसतले, आनी हे खुरीस आमी ताचे वडे उर्बेन आनी उमेदीन आमी ताचें देवोसांव आनी भक्ती आमी करतांव। मोगाळ भावा भयणीनो, हे खुरीस बेश्टे खुरीस न्हय, हे खुरीस पवित्र खुरीस, मिलाग्रीचे खुरीस। आनी तेच पासत मोगाळ भावा भयणीनो, आतां थोड्याच दिसांनी पवित्र शुक्रार पावतलो, गूड फ्रायडे, आनी ह्या वेळार याज्ञीक आपल्या हातांत खुरीस उखलून म्हणटलो, हे खुरसाचे हे लाकूड ताचे संवसाराचो सोडवण दारूम कोळ्ळा। मोगाळ भावा भयणीनो, फळ्याच्या गोठ्यांत जेजू जल्मलो, तुवयाच्या कुटुंबांत जेजू वाडलो, आनी लाकडाच्या खुर्सार जेजून आपलो प्राण सोडलो आनी पुनो जावन जावन तो उंच स्वर्गांत चडलो। मोगाळ भावा भयणीनो, आपल्या जिविता मरना आनी पुनो जिवोतपणा वरवीं जेजून खुर्साचेर जोयत वेलें, आनीक आमकां हो खुरीस ताणें कुणा करून दवरली। मोगाळ भावा भयणीनो, आयज किरीत भाशेन हो खुरीस पवित्र देखून ह्या खुर्साची आमी भजण करतांव, खुरीस आमी आमच्या गोड्याक आमी न्हेसयतांव, खुरीस थोडे पावटी आमी आमच्या आंगार व कुडीर आमी पितारतांव, होच खुर्साचे बेतीन घेवन आमी आमच्या वाहनाक व मोटरा गाडयेक आमी घालतांव, होच खुरीस आमी आमच्या कुटुंबांत घरांत आमी आल्तारार दवरतांव, तसेच होच खुर्साचो उपयोग आमी आमच्या बरेपणा पासत आमी करतांव। मोगाळ भावा भयणीनो, आयचो विशय पवित्र खुरीस सेवे चाकरेची गुणा, पवित्र खुरीस सेवे चाकरेची गुणा। भाग्यूत पावलू फिलिपकारांक बरोवन दुसऱ्या आवेस्परांत सातवी आनी आठवी ओळ आमकां सगळ्यांक उगडास करता, जेजून गुलामपणाचो आकार घेतलो आनी सेवेचें मोन घेवन ताणें सगळ्यांची सेवा केली। मोगाळ भावा भयणीनो, द ग्रीक वर्ड केनोसीस, ही एम्प्टीड हिमसेल्फ एंड बिकेम ओबिडियंट अन टू डेथ। मोगाळ भावा भयणीनो, जेजू आपणाकूच ताणें खाली करून चाकराचें रूप घेवन ताणें सगळ्यांची सोडवण फावो केली। आमी जरी तर दुसऱ्यांची सेवा करतलो जाल्यार आमी चाकर जावंक जाय, आनी हेच जेजून आपल्या जिवितांतल्यान करून दाखयलें। आनी जरी तर आमी आमच्या नव्या करारांत मातीवाच्या शिववर्तमानांत विसवे वळेंत 20 आनी 8 हातीं पळयत तर आमकां मेळटा जेजू सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयलो।
आनी मोग हाड भावा भयणीनो हीच जेजूची उतरां ताणें निमाण्या जेवणार जेन्ना शिसाचे पांय धुताना ताणें करून दाखयले. पालेस्तिनाच्या गांवांत जायती गोरमी आनी तेच पासत गोरमी जाल्ल्यान वावऱ्याक धंद्याक वेतलो लोक जाय तो घामीन बुडटालो जाय तो चिकोल तांकां फावो जातालो. आनी असले वेळार जेन्ना ती घरांत भितर सरचे आदीं तांच्यांनी पांय धुवंक जाय आशिल्ले. जे कोण गरीब दुर्बळ आशिल्लीं तीं आपआपल्याचे पांय धुताले जाल्यार जे कोण ग्रेस्त आशिल्लीं तांचे पांय दिवंक चाकूर आशिल्ले. आनी मुखार भावा भयणीनो जेन्ना शीस आनी जेजू ह्या जेवणाच्या वस्त्र्यांत वेतात तांचे पांय धुवंक चाकूर नासता. आनी असले वेळार शिसांनी जेजूचे पांय धुवंक जाय आशिल्ले. पूण तरी आसतना जेजू खुद आपूण ल्हानवीक घालतो जावन शिसांचे पांय धुता. मोगाळ भावा भयणीनो जेजून आपल्या भौशीक वावरांत गरीब ओ गिरेस्त जाणार वो नेणार कोण बुदवोन ओ निराशी कांयच पळय नासतना सगळ्यांची ताणें एक सारकी सेवा केली. आनी ही ताणें देख आमकां सगळ्यांक ताणें फावो केली. मोगाळ भावा भयणीनो आयज किरीत भाशेन जेजू सेवा चाकरी करून कुर्साचेर आपलें मरण ताणें करून आमकां कुरीस सेवे चाकरीची कुणा करून दाखयता. मोगाळ भावा भयणीनो कोलकाताची भाग्यवान तेरेजा एक दीस अशीच ती रस्त्या वेल्यान पासार जाताना एक कोड फुटलेलो कुश्ठरोग लेपरसी जाल्लो थंयसर कुशीन आशिल्लो. ती वेता ताका पळयता आनी ताची सेवा करूंक ती वेता. मोगाळ भावा भयणीनो ताच्या गायांक वास येतालो. ताची गाय पळोवंक तितली सोरोबाय नाशिल्ली. पूण तरी आसतना ही कोलकाताची भाग्यवान तेरेजा ताचे सरशीं वेता आनी ताचे गाय पुसता. थंयसरल्यान एकलो मनीस येतालो आनी तो म्हणूंक लागलो कितलेय पयशे दिल्यार हे असल्या मनशाची हांव सेवा करची ना. आनी मोगाळ भावा भयणीनो असले वेळार मादर तेरेजाय आपल्या तोंडांतल्यान उद्गारता, म्हाकाय कितलेय पयशे दिल्यार हांव ही सेवा करची नासली, पूण हांव सेवा करता जाल्यार जेजू क्रिस्ता पासत करता. मोगाळ भावा भयणीनो भाग्यवंत ही मादर तेरेजा हे जेजूच्या कुर्साक वेंग मारता आनी आपल्या हातांनी सेवे चाकरेचें मन दुसऱ्या सोवें दाखयता. जे कोण गरीब दुर्बळ आशिल्लीं आपलेचे हात उक्ते करून भीक मागून तांची सेवा चाकरी करता. आयज ताचे हात आमकां सेवे चाकरेची कुणा. जरी तर आमी भाग्यवंत जुजे वाजा ताचे नदर मारी तर आमकां मेळटा. कशे भाशेन ताणें असोक्तांक एक सुऱ्याक पिडे वचतांक ताणें दुर्बळांक कशे भाशेन तांची सेवा केली. आयज किरीत भाशेन ताणें ह्याच जेजू क्रिस्ताक वेंग मारून आपलें कोंकें क्रोसियर घेवन एक आमकां तो कुणा जेजू क्रिस्ताची सेवेचें मन कशें आमचें उक्तें करूंक सोदता. मोगाळ भावा भयणीनो सुरवातेच्या उतरांनी हांवें म्हटलोलें देवान आमकां सगळ्यांक आपयल्यात आपल्याचो मोग करूंक आपल्याची सेवा करूंक आनी आपल्या सोरचेर रावूंक. आनी मोगाळ भावा भयणीनो जरी तर आयच्या शिव वर्तमानांत आमी नदर मारीत तर आमकां दयाळ करण्यो आमकां दिसून येतात. दयाळ करण्यो दुसऱ्यांक आमी दुसऱ्यांक पावूंक भुकेल्ल्यांक जेव दिवंक तान्नल्ल्यांक पियो दिवंक वाटसोऱ्यांक बिराड दिवंक विंगड्यांक न्हेसूंक दिवंक आनी जेन्ना ह्यो कुडीच्यो फायद्याच्यो आमी दयाळ करण्यो करतल्यांव तेन्ना खऱ्यांनी सासनाचें सूख आमकां फावो जातलें म्हूण आमगे उक्तेपणी ह्या शिव वर्तमानांत दाखोवन दिलां. मोगाळ भावा भयणीनो जेजून ओ कुरीस सेवे चाकरेच्या मनान आमकां खुणा करून दाखयली. मादर तेरेजान हात सेवे चाकरेच्या मनान आमकां खुणा करून दाखयले. कोंकें भाग्यवंत जोझफ वाझान आपल्याचे हे सेवे चाकरेंतल्यान आमकां खुणा करून दाखयले. आयज तूं आनी हांव हे सेवे चाकरेचें मन घेवन सेवे चाकरेचें काळीज घेवन म्हज्या कोण्यांनी हांव दुसऱ्यांक वावरून कितें ह्या संवसारांत हांव कुणा दवरूंक शकतां काय, कसली कुणा हांव दवरूंक म्हाका हांव सोदतां काय. मोगाळ भावा भयणीनो आमी व्हडली सेवा करची गरज ना. पयले सुवातेर आमी आमच्या कुटुंबांत आमी लक्ष घालुया. सेवा आमच्या कुटुंबांत आनी तेच पासत आमच्या कुटुंबांत दुबाव वेरेंत जाणटी म्हातारी असोक्त आदार नाशिल्लीं भाव भयणां आसतलीं. आनी असल्या वेळार जेन्ना ती असोक्त आसतात एक सुरी आसतात
तांकां आदार नासता तेन्ना तांचे सोवे आमी उदारपणान आमची काळजाची आमचे मोनाची सेवेची आमी तांकां दाखोवंक जाय. जेन्ना तांकां उदकाचो पेलो आमी दिता, तांकां जेवण आमी वाडटा, जेन्ना दुयेंत पडटा तांकां आमी तांचो इलाज करता, ही जावन आसा ल्हान ल्हान करून येवं. आमी जेन्ना आमच्या कुटुंबांत आमी करतले तेन्ना हीच मजुरी जेजू आमकां दिवंक पावतलो. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन सेवा करूंक जायते पावटी आमकां त्रास पडटात. आनी तेच पासत आमकां आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या जाणट्यांचो म्हाताऱ्यांचो जायते पावटी आमकां त्रास देखून आमकां लॉस दिसता, देखून आमी तांकां आजिलांत आमी सोडटा. मोगाळ भावा भयणीनो, आमी आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या आमच्या ओसोकता सवे पयली आमची सेवा चाकरी दाखोवया. दुसरे सुवातेर सेवा आमच्या समुदायांत, जरी तर हांव पयलो पांवडो बरे भाशेन करीत हो दुसरो पांवडो म्हाका सोंपो जातलो. आनी तेच पासत मोगाळ भावा भयणीनो, बरी बुद्ध दिवंक, नेणाऱ्यांक आमी शिकवण दिवंक, चुकलोल्यांक आमी भोगसण दिवंक, आमी निटायर हाडूंक जेजो आयज आमकां ह्या अत्म्याच्या फायद्याच्यो आमकां दयाळ करून सांगता. मोगाळ भावा भयणीनो, आनी करूंक तितलें सोंपें न्हय. आयज जेजू आमकां कुणा दवरूंक सोदता. जेजू म्हणटा तूं संवसाराचें मीठ. आयज आमी आमचें मीठ जावन ह्या संवसारांत सेवेंतल्यान आमी कुणा दवरूंक जाय. हें मीठ कुणायता दुसऱ्याच्या जिवितांत संतोश, दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय, दुसऱ्याच्या जिवितांत एक गोडसाण. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज जरी तर हे मिठा वरवीं हे सेवेंतल्यान हे संवसारांत कुणा दवरूंक सोदता जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या समुदायांत हेंच मीठ जावंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा तूं संवसाराचो उजवाड. मोगाळ भावा भयणीनो, जी आमची भावो भयण आपल्या जिवितांत सांडलोली आसात, वाट चुकलोली आसात, निराशेपणांत जियेतात, असो कशी आसात, एकसुरपणान जियेतात, तांचे सवे होच उजवाड फाकोवंक जेजून तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांत धाडला. सेवेंतल्यान होच उजवाड हांव जेन्ना दाखयतलो तेन्ना होच उजवाड ह्या म्हज्या संवसारांत खुणा जातली. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन आमी ह्या नवेनाथ ह्या दिसांनी वांटो घेता. पवित्र कुर्साची आमी भजण करता. भावार्थान आनी बरवाशान आमी मागता तेन्ना खऱ्यांनीच सगळे मागलोले उपकार आमकां फावो जातात. आयज ह्या सेवा धर्मांत ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना खेरीत भाशेन आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायांत आनी आमच्या समाजांत आसलेल्या भावो भयणां सवे तांची नदर घालून तांकां उदारपणान आमच्या मनाची आमच्या काळजाची सेवा दिवंक आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसा बलिदानांत मागूया. सगळे आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार थोड्योश्यो आमच्यो गरजो जेजू मुखार आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुन्यारीपणांत पोजेची सेवा चाकरी देवीक मोनान करूंक आनी सेवे चाकरेचे नमुने ते जावंक तांकां पवित्र कुर्साचे विनवणेन देवाचो आदार मागूया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी देशाची आनी नागरिकांची सेवा चाकरी स्वतान आनी नितीन करूंक पवित्र कुर्साचे विनवणेन देवाचो आदार तांकां मागूया. आयज समाजांत कितलोच लोक समाज सेवक जावन समाजांत बरी सेवा चाकरी करतात, तर तांच्या ह्या वावरार पवित्र कुर्साचे विनवणेन देवाचो आशीर्वाद मागूया. आमकां
आजोसी सिरिदाव कोर्लीम आनी दिवार पियेदाद ह्या फिरगोजां खातीर आनी कानाकोना आनी पोंडा ह्या डिनरी खातीर आमी आयज मागतां. ह्या फिरगोजेंतल्या आनी डिनरींतल्या भावां भयणांक आनी याज्ञिकांक मिलाग्रींच्या खुर्साची सुबा कुरपा आनी देणी फावो कोर म्हूण मागतना केरीत भाशेन आमी आयज पिडेस्तां कश्टोतोल्या जाणट्यां आनी घरांतूच आसलोल्या खातीर बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बापा आमकां दोवें आयकून घे. भूस्वर्गीच्या मोगाळ बापा, तूं ह्या संवसारांत आयलो सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक. आमी आमच्या ह्या संवसारांत आमी पयण करता आसतना एकामेका सवें हे सेवेचें मोन आनी काळीज आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या कुन्नांतल्यान दुसऱ्यांक दाखोवंक आमकां कृपा मागुया. हे आमी मागणें करता तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारेच्या वेळार गायन घेवया C6 पेज नंबर 30 C6 बागींतल्या फुलां मोदें. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पयशा गावाक सर्वेस्पूर मानून घेवंक. दयाळ बापा, भक्तीपणी आमी तुका भेटयता तें बलिदान तुका मानूं. ताचे वरवीं आमचें जीण पवित्र जावं आनी आमच्या पातकाची माफी आमकां मेळो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचे काळ जाव बारोया. आमी ती सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी शासनाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंदावण्यो दमावन तुजी चाकरी करून निर्बळी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सोरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सोरना तसले वस्तूचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाते
तुझी स्तुती करून निरंतरी दिनवासी काळजां आमी गायतांव। So so we spoke to so gani so sa ona tu chamoi mama un soli tu casoi soi so we spoke che nami pietra da casoi un soli tu casoi soi बापा करोस्त पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आम्ही मागता। जाऊं ती आमकां आमच्या सुमया जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट म्हणून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो। तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी। तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली। तुका नव्यान दीन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासनी कोराराचें हें रगत पातकाचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा खुरात। अवारताचो गोट परवडोया तुझ्या कुर्सा आरी पुनर्जीवनपणावरी तुवें आमकां सोडोयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडो। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडगास करता आनी हो जिवीताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फवकले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगो सेवतल आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर। फ्रांसिस्क आमच्या बायगून बापा आनी फिलिपिनेर आमच्या घुंवळी बिस्पा आनी सगळ्या यादिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय। पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदुरून मेळ्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर। ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेळिल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजुळीत मुखामोल पळोवंक फोव कर आनी आमा समेस्तांची दया करून मागता। आंक वार मे देवाची माये सांगाती बायगून जेचो पोथी बायगून दोन नुतां आनी सोड काळीन तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापाक सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। जेजून आमकां सगळ्यांक वेचून काडल्यात आमकां सगळ्यांक आपयल्यात आमकां आकारल्यात आनी आमकां निमल्यात हीच सेवा दिवंक आयज किरीत भाशेन ह्या जेजूच्या मागण्यांतल्यान आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बळ आमी मागुया। आमचे बापा स्वर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलो बक्षी जावं तुजें आमची पातकां भोगोस
आणि आमका ताने पुढो देऊ नका पण वाईटातली आमका निवार सर्वेश्वरा सर वाईटातली आमका निवार दया करून ह्या जीवितां स्वस्थकाय आमका दी स्वर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सर्वंडारा जेजो क्रिस्ताचे येण्याक आम्ही बरवाशान ओतरेकतांव तर आमका तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आणि सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रास उठकी पृथ्वी आणि महिमा तुझी सासनाच्या सासनान सोम्या जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर मुदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमची कबूल कर देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमची कबूल कर देवाचे शिली संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी ही देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणात आपयल्या ती सगळे आमी सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचे म्हाका पावना पुढचें अत्मीक कुमन्यांवाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या अत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो खोड सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन जेजूक आमच्या काळजान शिवूंक वेतना गायन घेवया D9 पेज नंबर 51 D9 एक तुजी आज्ञा आमकां
प्रार्थया काकुलूत सारा बापा यो संस्कारा वरवीं आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी कुडी आत्म्या सयत आमची सोडवण कर हे परी तुजो जैती वन मोग सासनाक वळणूक आमकां फावो जावं म्हूण आमचे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें बसुया. मोगाच्या बाबा पयनीनो तुमकां सगळ्यांक हांगा पडून आनी ह्या नवनाच्या मिसांत तुमी भक्तीपणी वांटो घेतलो ताका लागून तुमचे आमी दिनवास साठयतो आनीक तुमी जे मागणी घेवन आयल्यात ज्या भावार्थान आयल्यात देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर अनुभव करून जें कितें मागतात तें तुमकां मेळूंक हें आमचें मागणें. किरीतपणी आयज आमी दिनवासता फादर हिरकुल्यान तशेंच फादर मॉवीन मिसाची भेट तांणी समोर उमली आनीक देवाच्या उतराची मोडणी आमकां जिविताक लागता ते भाशेन तांणी दिली. तशेंच आमी दिनवासता कोर्लींचो क्वायर न्हू गायन मंडळ ताणें आमकां गायनांतल्यान मिसाचे भेटीन वांटो घेवंक आदार दिलो. आयज आमी मागलां भो करून आजुसी सिरिदांव कोर्ली आनी दिवार ह्या फिरगोजे खातीर तशेंच काणकोणा आनी पोंडा ह्या डिनरी खातीर तशें आमी आयच्या दिसाक मागोत आसा. पिडेंक सांपडलोल्या भावा भयणां खातीर आनी जाणटीं आनी तशीं जीं कोण घरांत आसात भोंग जायना तांचे खातीर आमी मागतां. मोगाच्या बाबा भयणो नोवेनाचीं मिसां सदांचीं हे भशेन सकाळचें 7:15 तशेंच 9:15 मीस आसा दोनी कोंकणी भाशेन. तशेंच सांजेचें 6:00 इंग्लीश भाशेन नोवेनाचें मीस जातलें. पोरबेच्या दिसाक तें म्हटल्यार 23 फेब्रुवारी फेब्रुवारीचे 23 तारखेर मिसां सकाळीं 6:00 8:00 आनीक 10:00 आनीक सांजे 6:00 इंग्लीश भाशेन जातलें. 21 फेब्रुवारीचे सकाळीं 10:30 तें सांजे 5:00 भोव पवीत संस्काराक भेट जातली. ब्लेसड सॅक्रमेंट हांगा आसतलो आनी आख्खो दीस आमच्यान खंयच्याय वेळार येवन भजण करूंक जाता. तुमकां जाय ताणें येवचें आख्खो दीसभर सांती साक्रमेंत पवीत संस्कार आल्तारचेर आसतलो आनीक वेळ मेवता तशें तुमी येवचें. आमचो प्राचीन काळाचो रितीर 3 दिसांचो आसा. फेब्रुवारीचे 28 29 आनी मार्चाचे पयलीर 3 दीस फेब्रुवारी 28, 29 आनीक मार्च 1 हे 3 दीस रितीर आसतलो. पावणी 9 ते सांजेचे 4:30 कोणाकूय रावपाक खुशी आसा रातचो आमच्या घरांत रितीराच्या घरांत हांगा रावूंक सोदता 3 दीस रितीर म्हणटूच 2 रात्यो हांगा रावूंक सोदता 28 आनी 29 ताणें आतां ऑफिसांत नांवां दिवचीं मागीर पासून जाता पूण आतां वेताना तुमकां दिसता वय म्हाका रितीरांत येवंक जाय आनी रातचो रावूंक जाय जाल्यार तुमी नांवां दिवचीं. आमची वॉलंटियर्स आसात काउंटर भायर आसा तुमी नांवां दिवचीं. ह्या रितीरांतल्यान मोगाच्या बाबा भयणो हे 3 दिसांच्या रितीरांतल्यान जायतें बरेंपण आमकां येवंक शकता. एक देवाचें उतर म्हज्या काळजाक लागलें आनी एकूच देवाच्या उतरान म्हजें जिवीत बदल्लें. भाग्यवंत आगुस्तीन तुमी जाणात गार्डनांत आसतलो तेन्ना ताच्या कानांत भुरगीं खेळतालीं तीं आयकूंक आयलें तो लेज घे आनीक वाच आनीक ताणें बायबल उक्तो केलो ताका तें मेवलें ताणें जिवीत बदल्लें. बारीक वस पूण आमकां सांत मेवलो आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणू कोण केदना खंयच्या वेळार बदलतलो तें आमी नकळू. आनी ताकाच लागून 3 दीस रितीराचे 28, 29 आनीक मार्साची पयली येवचें. कोणाक रावंक जाय ताणें रेजिस्टर करचें पूण आपल्याक रावंक नाका. सकाळचो 9:45 ते 4:30 दिसाचोच रितीर हांव करूंक सोदता तेवूय आसा पूण रातचो कोण रावंक सोदता ताणें नांवां दिवचीं. तरणाट्यांक आमी रेतीर हाडायला
तोरनाट्यांक तो जातलो मार्साच्या 9 तेंता ऑन द 9th and 10th of March इट्स ओवर नायट रिट्रीट तोरनाट्यांक आपोवची. पोस्टर तुमकां मेवतलो पूण आदींच फुडें हांव सांगता तुमच्या तोंडांतल्यान वर्ड ऑफ माउथ जेन्ना सांगता तुमच्या घरांत तोरनाटी आसतली तुमच्या शेजाऱ्याक वाड्याक सांगात आनी तुमच्या उद्देशी कोणूय तोरनाटो बरो जालो आपलें जिवीत बदल्लें तुमकां सुर्गींचो थेवो फावो जातलो. आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणो आमी सांगूया तशेंच टिनेजर्स रिट्रीट. हे टिनेजर्स म्हणल्यार कोण जे 13 ते 17 ह्या वर्सां भितर येतात तांकां आमी रेतीर दवरला. गेल्या वर्साक रेतीर आसतलो आनी टिनेजर ह्या वर्सांनी तांणी जायते अणभवली तांचो फिडबॅक बरो आसतलो. ताकाच लागून प्राचीत काळांत आमकां दिसलें तांकांय कितें करूंक आनी ताकाच लागून मार्साचे 23rd आनी 24th ओवरनायट परतून तांकां रेतीर दवरला. तुमी तुमच्या घरांत कोणूय जाणात ह्या वर्सां भितर कोणूय आसा भुरगो तांकां धाडची तांच्या जिवितांत जायतो उपयोगाचो हो रितीर जातलो. कोणूय मिसान दिवंक सोदता ताणें बायलान कावंटर आसा थंयसर दिवची. कोणूय आमच्या ह्या घराक जायत्यो बऱ्यो वस्तू जातात जायते बरे वस्तू जातात आनी एट अ नॉमिनल प्रायस व्हडले आमी फीज लायना पूण कोणूय ह्या घराक आदार दिवंक सोदता कितेंय फूल ना पाकडी तुमी भायर कावंटर आसा थंयसर दिवंक जाता. रिलीजियस आर्टिकल्स न्हू भायल्यान वेतूच ह्या दारांतल्यान धर्मीक वस्तू आसात जावं बिंतीन आसात कोंतां आसात जावं बूक आसात जावं कुरीस आसात जायते भाशेच्यो वस्तू थंयसर आसात. तुमकां दिसता आपणें घेवचें जाल्यार भायर विक्रेक आसा. तशेंच कुमसार जावंक मेवता सदांच 8:30 ते 9:30 आमचे पाद्री भायर तावन येतात तर तुमी ही संदी घेवची आनी एक बरें कुमसार जावचें. इंटरसॅसरी प्रेयर आमी कोत्ता तुमी भायल्यान पडयल्यार 2 बॉक्सां आसतलीं पर्सनल इंटेन्शन म्हूण दवरल्यांत. आतां हें कितें तुमी घडये मागणी मागूंक आमकां लायतात जायते पावटी वॉट्सॅपाचेर धाडटात पूण तुमच्यान खासगी तुमचें मागणें बरोवंक जाता. आमी दोर दिसाक आतां मीस चलता पूण आमची बाबा भयणां आत्तां थंयसर ब्लॅसड सॅक्रमेंट रूम आसा वयर मागणें कोत्ता. जें तुमी बरयतात तें आमी सगळीं तुमचें मागणें वाचून तुमकां मागलेलें मेळून घेवंक आमची बाबा भयणां आमी सगळीं तुमचे खातीर मागता. तुमकां जाय तुमचें मागणें वाचून तुमकां मागलेलें जाल्यार भायल्यान इंटरसॅशनरी बॉक्स आसा थंयसर तुमचें मागणें मुद्दम बरोवचें आनी तें मागणें घेवन आमी तुमचे खातीर मागतलें. दुबड्यांक कोणूय दान दिवंक सोदता तुमी जाणान हो रितीराचो केंद्र रिट्रीट सेंटर जायती घडये दुबडीं येतात न्हू फादर कितें दी हें दी तें दी आनी ताकाच लागून मोगाच्या बाबा भयणू देवान आमकां जाय तें दिलां दिवंक ना जाल्यार पासून आमी दुसऱ्यांक एक जावन तांदळांचो हे आनी कितें साकर तेल बिस्किट्यो कितेंय दिवंक जाता. आनी ताकाच लागून जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दिता सेवा चाकरी म्हणल्यार ही आमी मागतांव पूण मागण्या वयर जें आमी कितें दितांव तेन्ना आमचेरूय आशिर्वाद घालता. कोणूय तुजें खातलो पीठ गोडी रातचो चौपाट्यो करून गरीब म्हणटलो हें कोणाक दिलां ताचेर बेसांव आसूं. आनी ताकाच लागून आमी गरीब आसतलीं पूण जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दितांव तेन्ना मोगाच्या बाबा भयणो देव आमकां भरपूर दिता आनी आशिर्वादूय आमकां मेळटा. तो तुमकां दिसता ह्या गरिबांक हांव कितेंय ना दितलो कसलेय तरी ग्रॉसरी रेशन दितलो जाल्यार ऑफिसांत तुमच्यान डायरेक्टली दिवंक जाता. मागीर एका दिसाक आमी सगळ्या गरिबांक पळयतले आनी मागीर तांकां ही दानां तुमच्या नांवान तांकां दितले. मोगाच्या बाबा भयणो एक धर्मीक तियात्र आमी दाखयता 23rd फेस्ताच्या दिसाक सांजे 7 वरांचेर भायल्यान स्टेजीर जातलो. वो फादर मिल्टन पिलार संस्थेचो पाद्री ताणें बरयला जायत्या जाणें सांगलां हो धर्मीक हो धर्मीक पूण कुटुंबाचेर आदारलेलो तियात्र जायते एवॉर्ड ताका मेवल्यात आनी आमकांय दिसलें ह्या फेस्ताच्या दिसाक कितेंय तरी सांजेचें आसूंक आनी ताकाच लागून हो फादराचो तियात्र तूं नासलोय तर जातलो 7 फेस्ताच्या दीस
भायल्यान जातलो तिकेट येवं ना. इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट. सगल्यांक फुकट तो कोणाकूय दिसता येवंक, ताणें येवन ह्या तियात्रान वांटो घेवचो. आमचें भायर कॅन्टीन आसा न्हू, भायर तुमी भायर सोदतूच कॅन्टीन आसा. जायत्यो खावपाच्यो वस्तू आसात, तुमच्यान घेवन घरा वचूंक जाता, घेवन खावूंक जाता. तुमी कितेंय कोत्तात ते मोगाच्या बाबा भयणू, हे आमच्या केंद्राक आदार जाता. तर तुमी कॅन्टीनांतलें कितेंय घेतलें इनडायरेक्टली तुमी ह्याच घराक आदार दिता. ह्या मोनान आमी सगळ्यांनी हो हें हो आदार दिवचो. आनीक तुमकां जाय तें कॅन्टीनांतल्यान तुमी घेवचें. हे मीस 9:15 मीस तुमी पळयलां व्हिडियो मुखार आसा, कॅमरा. हे मीस टॅलिकास्ट जातले CCR TV सांजेच्या 6 हे मीस तुमकां पळोवंक मेळटले. CCR TV सांजेच्या 6 तेच पुरी. आमचे सेंटराचो यूट्यूब चॅनल, ताचे हँडल सेंट जोसफ वास स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर ह्या नांवान हे यूट्यूब चलता. थंयसरूय हे मीस अपलोड जातले, तुमी पळोवंक जाता. तर परतून आनीक एकदां तुमकां सगळ्यांक हांगा आयलेल्यांक, भावार्थान आयलेल्यांक, भक्तीपणी आयलोल्यांक तुमकां सगळ्यांक दिनवासतां. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं. निमाणो आशिर्वाद घेवंक आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मिलाग्रींच्या कुर्साक मागणी दिमी घालुया. हे मागणी गायनाच्या जेल्याच्या फाटल्या पानार मेवतले. सोगली म्हणुया पवित्र कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पोलोंगा. तुझे वयर जेजून सगळ्या मनशाकुडाचे थारोण केले आनी जोडले आमकां बोक्सणे पातकाचे. देवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासनाच्या सुखाची. कुर्सार मोरून तूं मोगाडा जेजू बापा खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत, ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचे. होय मोगाडा जेजू नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंडावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हूयच म्हाका बरें करतल्यांचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडी नासलोल्यांचो. आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करून जेजू सोरवणारा. म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हटल्यार तुजोच खुरीस मोगडा जेजू. हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवसांव, कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा कुर्सा तुजे वरवीं जेजून आधवांच्या पातकाचें बळ मोडलें आनी पातकांचेर आनी सोर वायटाचेर जोयत वेले. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. ओगेपणी तुजें मागणें जें कितें तूं मागूंक आयलय
भवर्तन कुरसाचे मुजुदीन जेसुकसन माखा आदार दी हावें पातकांचेर आनी सोर वायटांचेर जुजूंक आनी जोयत वरूंक आनी सोसनिकायेन तुजेर पातयोन रावूंक देवाची कुशी परमणी तुजे लागी मागता ते मेळो सोर अशें जावं. आमी शेवटाचें गायन घेवया I-25, page number 132. I-25 Povit Kursa. Povit Kursa, O Valutra, Kalsa Amchari Goitra, Polong Dusol, O Larazo, Nomantuka Amigotao, O Vikursa, O Varutra, Kansantam Chari Goita, O Long Duso. Come